प्रितीच्या भावां भयणींनो, आयज भागिवंत फ्रांसीस शावियराची परब आमी समोरता आनी तुमचे बरोबर हो नियाळ सुरू करता आसतना म्हाका आमचे भागिवंत मदर तेरेसाचो आनी तिच्या उतरांचो उगडास येता. तुमकां घोडये आत्मेचे दिसत सान फ्रांस्काची परब आनी बिस्म साहेब खबर सांगता भागिवंत मदर तेरेसाची. वय तुमकां उगडास आसतलो. मदर तेरेसान एक पावट न्हय पूण जायते पावट ही उतरां म्हणलेलीं. People are hungrier for love than for bread. लोकांक अदीक भूक लागल्या मोगाची, जेवणाची, खाणाची इतली न्हय. वय जायते पावट मदर तेरेसा ही उतरां म्हणटाली. पूण आयज हांव हींच उतरां घेवन तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. आयज संवसार भुकेला, तानेला जेजूक आनी ताचे शिकवणेक. जायते पावट आमी देवाक फाट कोत्ता. आमी काळोखान कशें चलता. खरें म्हणल्यार नोकळो आसतना देवाक, जेजूक, ताचे शिकवणेक आमी सोदता. पूण आमीच नोकळो कितें सोदता आनी खंय वेतले हांव पळयतें. खऱ्यांनीच जायते पावट अशें घडटा. कुड्डे मनीस चलतात बाबडे, खंय वेतात तांकां खबर ना, पडत तांकां खबर ना, पूण ते चलतात. तेच भाशेन जायते पावट आमी जाता. दोळे आसुनूय आमी कुड्डे कशे चलोंक लागता आनी जियोंक लागता. त्या वेळार गरज आमी आमकांच उगडास करूंक. आमी कुड्डे कशे जाल्या कित्याक आमी देवाक फाट केल्या. जेजूक आमी आमच्या जिवितांत घेवंक ना. ताचे शिकवणे प्रमाणे आमी चलूंक ना. त्याच पासत आमी कुड्डे कशे जियेता. हें हांव म्हणटा कित्याक म्हजे परस अदीक बरें तुमी जाणात. आमच्या संवसारांत कितले वायट आसा. चोरयो, नागोवण्यो, झगडीं झुजां, तरेतरेचे वायट, फोटी आनी सांगोंक दूख लागता. आमच्या माणकुल्या गोंयांत पासून असल्यो वस्तू घडटात. काय बरें आमचें गोंय, बरे भाशेन आमच्यान आनी आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी तें सांबाळूंक जाय आसलें. पूण जायते पावट आमी तें करिना. आनी आयज हांव आमच्या अधिकाऱ्यां लागीं खेरीत भाशेन ही विनवणी करता. दोळे उक्ते दवरात. दुर्वांचेर आस दवरी नाकात. देवान तुमकां विंचून काडल्यात पोरजे वरवीं. ते पोरजेची सेवा करूंक, आपली बोल्सां भरूंक न्हय, पूण आपली अंतस्करणां नितळ दवरून ते पोरजेची सेवा करूंक जिणें तुमकां विंचून काडल्यात. हो म्हजो उलो
आमच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक तिच्या भावां भयणीनो जायते पावट आमी चुकता आमचो भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर ताची परब आमी आयज दोबाज्यान समोर रमता चुकलो बाबडो हुशार भुरगो एकमतीन पॅरिसाक शिकता आसतना व्हड व्हड चिंतना ताचे मतीन हांव व्हड जातलो संवसाराचो लोक सगलो म्हाका वळखतलो म्हज्या लागीं जायते दुडू पयशे आसतले म्हजें नांव सगळ्याक फांकारतलें इतलेंच तो चिंतालो आनी तो समजतालो ताच्या जिविताचें स्वपन इतलेंच म्हणून वेळार देवाचो बोडवो कसो ताचो सांगाती लोयोलाचो इनास ताचे बरोबर शिकूंक पॅरिसाक आयलो आनी ताणें ह्या आपल्या सांगात्याक पळयलो ताचें चिंतप फकत संवसारी चिंतप दुसरें आनीक कांयच ना कसल्योच बागीवंतपणाच्यो खबरो इनास ताका सांगतालो तेन्ना तो ताच्यो खेबाड्यो कोत्तालो फोकाणां कोत्तालो आनी ताका म्हणटालो हें कितें सांगताय तूं आमकां पूण आमी जाणाव बोगोर बोगोर लोयोलाच्या इनासान फ्रांसिस्काच्या कानाचेर आनी ताच्या काळजाचेर बायबलीची शुभ वर्तमानाची जेजूची उतरां सादायलीं जेजू म्हणटा आनी मातेवसाच्या 16व्या आवेस्वरान आमकां उतरां जेजूची मेळटात What does it profit a man if he gains the whole world and finally suffers the loss of his soul? ही जेजूची उतरां इनास बोगोर बोगोर फ्रांसिस्काच्या कानार घालतालो कित्याक ताणें पळयलेलें फ्रांसिस्काचें जिवीत फकत संवसारी चिंतनांनी भरलेलें म्हणून फ्रांसिस्क इनासाची फोकाणां करतालो पूण आमी जाणाव देवाचें उतर एब्रेवांक बरयलेले चिटीन आमी वाचता देवाचें उतर जिवें आनी बोलिश्ट ते दोनूय वाटांनी पाजलोले तोरवारी परस ओदीक रोंबता जंय मनशाचो प्राण आनी आत्मो तशेंच सांदे आनी मेंदू दोशी जातात थंय पर्यान ते देवाचें उतर रिगूंक पावता आनी मोगाच्या भाव भयणीनो अशेंच घडलें फ्रांसिस्क फोकाणां करतालो इनासाची पूण देवाच्या उतराची फोकाणां करूंक जायना देवाचें उतर तोर साद कशी फ्रांसिस्काच्या काळजान भितर सोडली आनी ताचें सगळें जिवीत बदललें ताची स्वप्नां दुसरीच जालीं आनी उपरांत ताका फकत एक स्वपन आसलें आनी तें स्वपन म्हळ्यार जेजूचें शुभ वर्तमान आख्या संवसाराक परगटूंक आनी हेंच करूच्याक फ्रांसिस्क आपल्या घरच्यांक सोडून आपलो देश सोडून पुर्तुगेज तारवांचेर उदेंतेक आयलो आनी ताणें आमच्या पुर्वजांक आनी मुखार जपानांक पासून वचून ताणें जेजूचें शुभ वर्तमान परगटलें मोगाच्या भावां भयणीनो हांगासर एक इल्लोसो विचार
हांव आमचे मुखार दवरूंक सोदतां. Do we give the word of God a chance to change us? Do we give a chance? वाचता आमी देवाचें उतर, नियाळटा ताचेर. आयज काल पळयता आमी जायते जाण वचत थंयसर दिश्टी पडटात हातांत मोबायल घेवन. कितें कोत्तात, कितें आयकतात, कोणा कडेन उलयतात देवूच जाणा. पूण मोबायलाचेर वेळ सारता तातलो थोडोसो वेळ बायबल वाचून आमी जर वेळ सारलोलो, देवाच्या उतराचेर जर तर आमी नियाळ केलोलो, आमचें जिवीत दुसरेंच जावपाचें. आमचीं स्वप्नां दुसरींच जावपाची. जशें पळय फ्रांसिस्काचें जिवीत बदललें तशें आमचें जिवीत बदलतलें. पूण परतून म्हणटा, डू वी गिव द वर्ड ऑफ गॉड अ चान्स? कालपूर म्हाका कोणें एक क्लिप धाडलें. कसलें क्लिप? हो मनीस कायशांवांतलो भायर सोदता. मेलोलो मनीस कायशांवांतलो भायर सोदता. आनीक लागीं आसलेले मनीस जे ताका पुरूंक वेतालेत ताका सांगता, मातशें रावात, हांव म्हजो मोबायल व्हरोंक विसरला. मोगाच्या भाव भयणीनो, जायते फावट असलें जाता आमचें जिवीत. आनी त्या खातीर आयज फ्रांसिस्काच्या जिविताचेर आमी नियाळ करता तेन्ना आमचेच लागीं विचारुया. देवाचें उतर आमी वाचता, आमच्या भुरग्यांक वाचूंक लायता, तांकां समजायता, वो तांकां आपले वाटेन चलूंक आमी सोडल्यान जायत. हांव म्हणटालो, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें जिवीत बदललें देवाच्या उतराक लागून. आनी ताची संवसारी स्वप्नां आतां कबार जालीं आनी पावलू भाशेन तो जालो. ताचें एकूच चिंतप, एकूच सपन म्हणल्यार कशें परी हांव जेजूचें शुभ वर्तमान सगल्यांक परगडटलो. अशें बरयल्लें आसा. तो आपल्या वडिलाक लॉयोलाच्या इनासाक चीट बरोवन सांगतालो. हांगासर लोकांक पळयतच कशें परी लोक देवाच्या उतराक आशेता, भुकेता आनी तानेता. तें चिंतल्यार म्हाका दिसता परतून युरोपाक येवन हांव सगळ्या युरोपाक भोंवन हांवें बोग बांदलेली जाल्यार पिश्या भाशेन सांगून की तुमचें हें सगळें शिकप सोडात तुमी आनी येयात आनी जेजूचें शुभ वर्तमान परगट करात. लोक आशेता, भुकेता आनी तानेता. हे भाशेन फ्रांसिस्काचें जिवीत बदललें. जशें परी भाग्यवंत पावलूचें जिवीत बदललेलें. आमी जाणा भाग्यवंत पावलू पयलो सावलू आसलो. क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो, तांकां मारतालो जिवेशी. पूण एक फावट जेजू ताच्या काळजांत भितर सरलो. ताचें जिवीत सगळेंच बदललें. आनी तुमकां उगडास आसतलो, जायते फावट आमी हीं उतरां भाग्यवंत पावलूची आयकल्या. नाव दॅट आय नो जीसस, everything seems to be rubbish. Everything seems to be rubbish. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमचेच वयर कितें म्हणटले? मुखार हांव म्हणटा, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराची स्वप्नां दुसरी जालीं. ताचें एकूच सपन आतां जेजूचें शुभ वर्तमान परगटूंक. आनी मुखार हांव म्हणटा, ताचीं स्वप्नां आतां ताचें हुस्कें जालें. हुस्कें, ताचो हुस्को कशें परी हांव कोत्तलो. तशें तोच म्हणटालो, पिसो कसो बोब मारूंक हांव तयार आसां. लोकांक सांगूंक जेजूचें शुभ वर्तमान आमी परगटूंक जाय म्हणून.
आमच्या पुर्वजांनी आमकां एक बरें दुलपद घडोवन दवरलां. तुमी जायतीं जाणां आसतलीं. आवय मायाचो म्हयनो पावलो माथ्यार. कितें करचें कांयच समजना. जोड बांदूंक जाय, घर शिवोंक जाय, कितें करचें कांयच समजना. हे आमच्या पुर्वजांनी हें दुलपद आमकां घडोवन दवरलेलें आसा. हातून हुस्को दिश्टी पडटा. हे ओसनोळेक, हे आवयक हुस्को जाला. पावस येतलो, घरान सगळें निसणसाण जातलें, जोड बांदूंक जाय, घर शिवूंक जाय, कितें करचें कांयच समजना. आनी असो हुस्को जातूच आमी काम करूंक लागता. कितें तरी काम करूंक लागता, जोड बांदूंक लागता, घर शिवूंक लागता. असलोच भगवंत फ्रांसीस शावियराचो हुस्को जालो. आनी त्या खातीर तो उदेंतेक चायनाच्या दारवंट्या पासून पावलो आनी थंयसरूच बाबडो मेलो. हें सगळें कित्याक? कित्याक ताची सपनां दुसरीं जालीं, ताचे हुस्के दुसरे जालेत. आनी कसलेंच दूख सोसूंक तो फाटीं सरोना जालो. त्या तेंपार कसल्यो तांच्यो वियाजी आसल्यो, कसलीं तारवां आसलीं, देवूच जाणा. मोगाच्या भाव भयणींनो, अंदमान निकोबार जुंव्याचेर तुमकां आमच्या बिस्म साहेबान सांगलां तशें 30 आनी 4 वर्सां बिस्म कसो हांव वावुरलो. त्या भायर आनीक 5 वर्सां भुरगो पाद्री कसो. बोटींनी आमी भोंवताले. एक उगडास येता, तुमकां सांगता. हांवें पळय म्हज्या दुसऱ्या पाद्रीक अर्द दिली पाद्रीपणाची. ताका अर्द दिवंक 10 वरांचे व्याजीन बोटीन आमकां वचोंक पडलें. सुमार 300 लोक ते बोटीन आसलो. चडसो लोक फकत पाद्रीपणाचे माकडेक वेतालो. जड मोड आनी पावस काल हांगासर जाला पळय तशें. सगळें काबार जातूच आमी बोटीन चडल्या रातच्या 12 वरांचेर. आनी बोट तेन्नाच सुटलेली जड मोड. अर्द्या वरान सगळी बोट आल्ली कशी. आनी आमी तातूंत भितर सुमार 300 लोक सगळे भियेलेत. ह्या वाटेन त्या वाटेन धांवतात, बोब मारतात. कितें जालें? थोड्या वेळान आमकां खबर गमली, बोट खोडपाचेर चडली. देवा कारगां आमी सगळे आमकां सगळ्यांक देवान राखले. आनी दुसरे सकाळीं उजवाड जातूच आमी पळयलें कशे परी बोट आमची खोडपाचेर वयर आसा पळय ती. हे चिंतीत जाल्यार हांव चिंता फ्रांसिस्काची वियाज कसली. पयलींच फावट तो येयलो तेन्ना ताका खंय 1 वरस मायज लागलें हांगा इंडियेक पावच्याक. हे सगळें कित्याक करूंक पावलो तो? ताच्या जिवितांत बदलो पायले आनी तो दुसरो मनीस जालो. ताची सपनां आतां बदल्लीं आनी तो फकत एकूच चिंतूंक लागलो, जेजूचें शुभ वर्तमान हांव कशें पुरगोट करतलो पळय तें. तर मोगाच्या भाव भयणींनो, आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्या आनी हांव सुरवाताकूच तुमकां उगडास कोत्तालो. देवा लागीं आमी एक कृपा मागोया, हें देणें मागोया जें देणें देवान ताका दिलेलें, आपलें जिवीत बदलूंक. खोटे वाटेर चलतालो तो बरे वाटेर येवच्याक. आनी आमी सगळीं खालतेपणी ओळखून घेवया, सगल्यांक आमकां गरज आसा आमचें मन बदलूंक. देवा मुखार सगळीं आमी फातकी. ह्या वेळार जो तर आमचे हे पोरबेक येस मेवतलो जाल्यार आमी
देवा लागीं ही कृपा मागूंक जाय. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियरा भाशेन आमचें जिवीत बदलूंक, आमची सपनां दुसरी जावंक, खरीत भाशेन पावलू भाशेन आमी म्हणूंक जाय, एवरीथींग एल्स इज रबिश, रिफ्यूज वन्स आय मीट जीसस. पूण विचार आमचे मोतीन येवंक जाय, मेवला आमकां जेजू. आमी आमकां क्रिस्तांव म्हणटा, पूण आमचें जिवीत क्रिस्तांवांचें न्हय. जायते फावट आमी पयशा फाटल्यान धांवता, आस कोत्ता, झगडीं कोत्ता, चोरयो कोत्ता, फोटी मारता. जेजूक देवाक आमी पयस दवरता. अशें जर आमी केलें जाल्यार आमी नीज क्रिस्तांव न्हय. तर मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें सोपन, ताचे उस्के आमी आमचे उस्के करुया. आनी जशें परी ताणें केलें, आमी आमच्या घोराब्यांत, आमच्या भुरग्यांक शुभ वर्तमान परगट करुया. तांकां बरी वाट दाखोवया. सोंपयता आसतना दो एल्दर कामारा फांकी बिस्म साहेब ब्राझिलाचो, ताची उतरां तुमचे मुखार दवरता. तो म्हणटालो, when a person dreams a dream, that dream remains but a dream. But when together many people dream the same dream, that is already the beginning of a new reality. भाग्यवंत फ्रांसीस शावियराचें सोपन आमी आमचें सोपन करुया. उगडास धरुया, जेजूचें तेंच सोपन आसलें. जेजू म्हणटालो, आनीकूय शेळयो आसात, तांकां म्हज्या इणांत घेवंक जाय. मोगाच्या भावा भयणीनो, तांकां जेजूच्या इणांत घेवंक आमचेंय काम आसा. आमी पयले सुवातेर जेजूचे शिकवणे प्रमाणे आमचें जिवीत जिवंक जाय. आनी हें सोपन आमचें सगळेंचें जायत जाल्यार एल्दर कामारा म्हणटालो पळय ते भाशेन हें जातलें नव्या जिविताची सुरवात. My dear friends, brothers and sisters, I have been told to say a few words in English for the benefit of those who perhaps do not understand Konkani. And I thought to myself, I will remain along the same lines of my homily, in which I spoke about the need to evangelize. Evangelize means proclaiming the gospel of Jesus to all nations. And we all know the Catholic Church all over the world is involved in evangelization. As a matter of fact, we say and we have been told, that the church exists only to evangelize. The church exists only to evangelize. Unfortunately, there are many people who do not understand the meaning of this word evangelize. They immediately think of conversions. As I told you, conversion is the one undergone by Francis Xavier, when he turned from his sinful life to a holy life. That is conversion. The Catholic Church is involved in all kinds of ministries. Think about our educational ministries. Think about our medical ministries. Think about our social work. All of these activities that the church is involved in, and many more, the sole purpose is to evangelize. And to evangelize means
proclaiming the message of Jesus, the message that God, our Heavenly Father, the Father of Jesus Christ, loves us. Fortunately for us, we have a beautiful constitution in our country. It is hailed as one of the most beautiful constitutions in the world. It's a pleasure for us to know this. Very often, we consider the Constitution as the Bible of our nation. But my dear friends and my dear brothers and sisters, Constitution has its value only as long as people observe it, follow it. I remember at the time when the Americans were formulating, drafting a constitution for the Iraqis after Saddam Hussein. One of the American well-known comedians, a TV personality, said this: why are the Americans breaking their heads over drafting a constitution for the Iraqis? Give them our own. Nobody observes it here at home anyway. We could very often say this about our own countrymen and countrywomen. So many times we talk about our constitution, but we do not honor it. We do not observe what it teaches us. And for that reason, there is such a lot of evil in this world. People are seeking power, riches, not bothered about the people who are poor. Very often, those who are chosen to help the poor are only bothered about themselves and not about the poor. I said this earlier, and I repeat again. Let our authorities particularly, but each and every one of us, think not so much about ourselves, but about the people whom we are called to serve. Why can't we live together as brothers and sisters? Why do we have to kill each other? Why can't we consider ourselves as brothers and sisters, children of one God? In fact, that is what we are. We have been created in the image of God, each one of us, regardless of our faiths. We are all children of God, and we should live like children of God. At this moment, I am thinking of some beautiful songs which I'm sure most of you know, and I know too. Like, for example, that beautiful song written by Michael Jackson and Lionel Richie. Who doesn't know it? We Are the World. This song reminds us that we are all a part of God's family, God's great big family. I'm thinking of another one. My favorite singer, Engelbert Humperdinck, he sings this song, One World, in which he says, we stand here at the crossroads of our lives. We must decide which way we are going, whether to live or to die. One world where we have a place to call our own, and you never have to stand alone. Surely we all belong together. Why can't we be one human race? And so let the flag of peace unfurl on one world. A child sees in every face his brother. It could be you or it could be me. These are but just two songs. There are so many others, beautiful songs. We sing them, but we do not try to reflect on the words. My dear brothers and sisters, once again, I take you back to the first point that I made. The point made by Mother Teresa when she said, people are hungrier for love than for food. And I said, people are hungrier for the love of God and for the love of Jesus. Let us take this message home today as we celebrate this